आज आम्ही पावलेले आसा कुचेले वॉर्ड नंबर 1 कुचेले वॉर्ड नंबर 1 जर तुम्ही पळयत जाल्यार आदल्या काळान बांदलेलो कमीत कमी 30-40 वर्सां पयलींचो हांगासर एक ब्रिज बांदलेलो आसा। पूण ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें ह्या ब्रिजाची एकदम बेकार कंडिशन सद्या दिसनाका। ती म्हणजे ऑलमोस्ट 1 वर्स पयलीं हांगासर जो ब्रिज आसा त्याचो जे साकव्यार एक व्हळणो आसा तो व्हळणो आतां खंय तरी व्हडलो जाल्लो आसा आनी हो रस्तो पूर्णपणे भितर गेल्लो आमकां दिसनाक येता। लोकांची मागणी आसा हांगासर की हो ब्रिज जो आसा हो जाता तितल्या बेगिना रिपेर करचो, कित्याक ऑलमोस्ट आतां पावसाळो लागीं पावलो आसा आनी पावसाच्या पयलीं जर हो ब्रिज रिपेर जायना जाल्यार केन्ना हो ब्रिज जो आसा हो मोडो शकता। कन्सर्न जे ऑथॉरिटीज आसा त्यांच्यानी जाता तितल्या बेगिना हांगासर लक्ष मारचें अशें हांगासरले लोकल लोकांची मागणी आसा। फाटल्या दिसांनी जर पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट 8 म्हयने जाल्ले म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसूजा त्याने हांगासर येवन पाहणी केली आनी त्याने लोकांक एक आश्वासन दिले की आपूण हो ब्रिज जो आसा हो जाता तितल्या बेगिना बांदून दिता, पूण अशें कांय जाल्लें आमकां दिसनाक येना। पूण हांगासरले काही लोकल जे लोक आसा त्यांची मागणी आसा की हो ब्रिज जो आसा हो जाता तितल्या बेगिना रिपेर करचो, कित्याक हो एकूच ब्रिज आसा, ही एकूच वाट आसा हांगासर वचपा खातीर। कित्याक हो रोड इतको बिजी रोड आसा आनी कमीत कमी 50-60 घरां ह्या वाड्यार आसा आनी जर हो ब्रिज खंय तरी मोडलो जाल्यार तांकां वाट वचपाक येवपाक मेळची ना। त्याच कारणाक लागून लोकांची मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना जी कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा PWD, WRD व हेल्थ डिपार्टमेंट व म्हापसा म्युनिसिपालिटी तशेंच व आमदारान जाता तितल्या बेगिना लक्ष मारून हो ब्रिज जो आसा रिपेर करून दिवची अशी हांगासरल्या लोकलांची मागणी आसा। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दित रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर असो एपिसोड कुबडे कुचेलच्यान। हो ब्रिज पास जालो आमचो ब्रिज आमदार येलो न्हू, आमदार येलो आनी कॉन्ट्रॅक्टर येलो आनी आमकां दिसलें कितें हो ब्रिज ऑलरेडी आतां आमचो कन्स्ट्रक्ट जाता नो ब्रिज, सो दॅट हो बायपास करून दिला आमकां। आमी नको तो प्रायवेट एका बिल्डराक दिला म्हणून तो तेचे सामान हाडपाक व्हरपाक, प्रायवेट घर बांदता तो तेचे हे करपाक व्हरपाक हो रोड करून दिला तेका, पर्सनली रोड करून दिता तेका असो। आणि हो ब्रिज आमचो हांगाच असोच उडो दवरी आता 8 महिने जाले आता। नायदर म्युनिसिपालिटी JEE पळोवन गेले, सगळे म्युनिसिपालिटीचो इंजिनियर आमदार पळोवन गेलो आणि अजून कांयच हालचाल ना, कांयच मुवमेंट ना। आणि पाऊस तेकलो आम्ही आता नेटान पावसान जर कितें जायत जाल्यार व्हांवून वतले सगळे गॅरंटी व्हांवून वतले आनी लोकांचे घरां जाय न्हू। आमी तो माती काढूंक शकता JCB घालून। हेच्या पयलीं खूब फावटी हांगा ब्लॉक जाला, आमी सगळे येवन हांगालो कचरो काढून उदीक सोडटा। प्रायवेट घर बांदपाक तुम्ही ही माती घालपाक दिली आणि माती काडपाची कोणी ती आता पाऊस तेकलो आणि हे कोणी काडपाचे, म्हणजे लोकांची घरां बुडपाची। मेन म्हणजे हांगा येयलो आमचो MLA येयलो, कावन्सिलर येयलो, MLA येयलो, पळोवन गेलो, हे म्हणून लागलो बेगीच्या बेगिना करून दिया। हे अजून बेरे तहे आनी वयले सायडीक पळय बेश्टे रोड आहले ते सगळे हॉट मिक्स जाले, हांगासर कोणी लक्षच दिवंक ना। आणि जे पळय लोकांक परमिशन दिले बांदपाक ते सायडीक तेंच्यांनी रोड करून दिलो, ते बी माती घालून पुरयलो। मातसो पावस पडना फुडें तेंच्यांनी येयले आनी मातशे पोकलीन लायले आनी उदीक सोडले, पण ती माती तशीच आहा। आतां फाल्यां तर व्हडलो पावस येयलो, हांगासून लोट येतलो, हे सगळे ब्लॉक। एक तर हेच्या वयरसून उदक वयतले आमकां चान्स मेळचो ना येवपाक, एक तर हो व्हांवून वयतलो, हांगा व्हणो पडटलो, आमकां 2 व्हिलर सुद्दां व्हरोंक मेळची ना। आणि ते सायडीक आणि उदीक वयले लोट खूप येता व्हडलो, वयल्यान लोट येता सगळो। आणि 4 व्हिलर व्हरतले म्हणजे आमकां झरी कडल्यान चान्सूच ना। रोड बारीक लोकांची घरां जाला आनी सगळो रोडूच पिड्या। आता हांगासर सरावंडींग कितली घरां आहा? हांगासर फुडेंच पळय हांगा पळय हांगात आहा कितली 2, 3, 4, 5, 6, 100 वयर घरां, 15 एक घरां हांगाच आहा। इतलेच फुडें मागीर तेच्या फुडें तोय लोक हे आयडी घेता सर। म्हणजे इतले आता घरांक ईत वाट मेन करासवाड्याचो लोक रेशन घेवपाक हांगर येतात, ते बी आमच्या कावन्सिलराचे सोसायटीचेर तेंच्यांनी कशें येवप हे आयडी। ती माती घालपाक कशी दिली तर आनंद बायडकराक हांगाले लोकांनी स्थानीक वचून त्या घरा विचारपाक जाय, आनंद बायडकर तुका मरे आज 17 तारीख पावस पडपाचो आहा, जर हांगा लोकांच्या घरान जर उदीक जर गेले लोकांक जर त्रास जाले सगळे लोक तुझ्या घरा येवन बसतले ना, तूं हांगा येवपाक तुका मज्जा करतले। तुका फक्त मरे आमी 4 दीस टायम दिता, तुका जर 4 दिसां भितर जर तुजे कडेन माती काडपाक जर जायना ही जाल्यार हांव स्वताहून ह्या लोकांक गॅरंटी हांव तुजे कॅमेरा समोर दिता, हांव म्हाजे मनाय घालता, हांव गाडी हाडटा आनी म्हाजे कडसून जाता इतले प्रयत्न ही पायप काडटा आनी काडटा आनी हांगासून जे एटलिस्ट उदीक तरी सुरळीत करून दितलो। कित्याक लागून म्हापशेचो आमदार असमर्थ ठरलेलो आसा आनी सरकारान आसून सुद्दां डेप्युटी स्पीकर आसून सुद्दां तेडे कामां जायना म्हणटकूच आमकां लज म्हापशेकारांक कितले धोकादायक आसूं शकता? धोकादायक न्हू, लोकांचो जीव वयतलो ल्हान भुरगो जर रातचो जर पावस पडटा आनी समोरसून जर कितें दिसान आनी जो वणको आनी एक आई आनी एकट्या भुरग्याक घेवन जर चली जाल्यार भुरगें मरपाची शक्यता आसा।
म्हापशेच्या आमदारान एक्चुअली लक्ष घालपाक जाय. वॉर्ड मेंबर जर करिना जाल्यार म्हापशेचो आमदार समर्थ आसपाक जाय न्ही. हांव पळय बुधवार पासून वाट पळयतलो, बेरेस्तार हांव येतलो, म्हाजे JCB घेतलो आनी माती आहा ती क्लियर करतलो आनी हांव लोकांक दितलो आनी हांगासर एटलीस्ट हे तरी सुटाव करून दितलो म्हणून हांव केन्ना वचून म्हाजी गॅरंटी दिता. रातच्या टायमार कितलो त्रास जावं शकता सर? रातचो आता तुका सांगूंक शकना कोण हांवें हे पळय गाडयांक कोणाक त्रास जाता म्हणून हांवें म्हाजो पर्सनली हाडून हे पळय हे लायला कित्याक झाप करून व्हण्यान पडत म्हणून कोणूय बी बेश्टोच दवरलेलो हांवें हाडून हो लायला आनी दवरला हो कित्याक हें जावपाक हायलायट तुम्ही पर्सनल तुमच्या गाडयेचो म्हाजो पर्सनल गाडयेचो हाडून लायला हांवें आणि एक कित्याक हायलायट जावपाक आमी कित्याक झाप करून कोण येवन पडलो जाल्यार मागीर कोण पळयतलो? गव्हर्मेंट काय पळोवचो ना. आमी ही सायड मिस्टेक म्हणटले कोण टायट जावन येवन पडले म्हणटाले. आमी ही सायड बंद केली म्हणून तेंच्यानी गाडयो हाडून तो धडा सुद्धा उडयली तेंच्यानी